social activists, leaders from civil society. आयज आमी हांगा पणजे ही प्रेस घेवपाचो आमचो मुद्दो म्हणल्यार तो आमकां आमचे जे चड करून साऊथ गोंयचे जे साश्टीचे आनी साऊथ गोंयचे लोक आसा तांकां आमी सोशल एक्टिविस्ट मनांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी शाबासकी दिवपाक सोदता. आतां ही शाबासकी आनी देव बरें करूं आमी कित्याक म्हणटात म्हणल्यार आतां जाल्ले आमचे जे इलेक्शन्स एमपीचे मेंबर ऑफ पार्लमेंटाक जे निवडून धाडपाचे आशिल्ली ते हाय प्रोफायल पॉलिटिक्स केल्ले ह्याच बीजेपी सरकारान. जावं ते सेंट्रलाक कितें, जावं ते नॉर्थाक कितें, जावं ते देशांत कितें, आयज हांव म्हणटा पूण वालोर सावथ गोंयच्या लोकांनी, कित्याक सावथ गोंयच्या लोकांनी दाखोवन दिले युनिटी कितें ती, पिपल्स पावर कितें तो, रिजेक्टिंग मनी पावर. हेका लागून हांव आमचे सावथ गोंयच्या लोकांनी साबाक्षी म्हणटा. आयज तुमी पळयलां आसतलें आयज सगळे पक्ष जावं ते इंडिया अलायन्स ह्या आघाडीच्या इंडिया अलायन्साच्या अंडर जावं ते काँग्रेस, जावं ते आम आदमी पार्टी, जावं ते गोवा फॉरवर्ड, जावं ते शिवसेना, सगळ्यो पार्टी एकठांय आयल्यो. कित्याक एक शत्रूक खंय काबार करतलो जाल्यार सगळे एकठांय जावपाक पडटा. आनी आयज तेणी दाखोवन दिलें की युनायटेड वी स्टँड, डिवायडेड वी फॉल. आयज जे आमकां एक कॅन्डिडेट दिल्लो तो जावन आसा बाब कॅप्टन विराटो. कॅप्टन विराटो जो फौजी ज्याने आपले लायफ देशा खातीर नेव्ही कॅप्टन आशिल्लो तो, आनी त्याने देशा लागून काम केलां तें सगळ्यांक खबर आसा. कारगिल वॉर आशिल्लें तेन्ना देखून ताणें आपले जाल्ले भुरगे बायलेच्या हाक्यान दवरून त्या देशाची सर्वीस करपाक गेल्लो मनीस. Captain Viriato, I would like to say, I would like to tell you, brothers and sisters, he's a man with a rank. He was a man with a rank. Navy tumko khabar asa ranks asta, but he was without bed. He didn't have money. I don't think even in lakhs. But today the people of South Goa showed that money doesn't matter. I पयर म्हणला भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं. कित्याक लोक फकाणां करतालीं बीजेपीन जाय ते ट्रोल केलें कितें म्हणून, अरे हे काँग्रेसाक आमी वोट घालता ते बीजेपीक वता, जाय त्या पक्षांनी फकाणां केलीं, जे वोट घालतात ते वता. म्हणून सावथ गोंयच्या लोकांनी दाखयलें की तुमी तुमी काँग्रेसाक आमी जिखून हाडूंक तुमी वचपाक शकतात. एक पाटी तेणी नाडलें, दुसऱ्या पाटी तेणी नाडलें, म्हणून लोकांनी काँग्रेसाचो हात सोडूं ना, लोकांनी घात करूं ना, हेणी हाताचो घात केलो. भाव भयण्यांनी आयज बरें दिसता सांगपाक, जे गेल्ले देवाचे शपूत घेवन, जे गेल्ले देवाचे शपूत घेवन फटींगपण करून तांकां मातसो टायम लागलो. म्हणून हांव म्हणटा भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं. त्याच दिगंबर कामतीक टायट थापट देवानूच दिले. आयज ताजे लीड एक्स CM खंय तो 6 पाटी 7 पाटी कितें खंय MLA तो मडगांवचो बोस्ट करतालो, लोक रावतलो. पयले पाटी सांगलें, पयले खेपे सांगलें 10,000 लीड येतली बीजेपी, आपूण ते घेतला धर्म. दुसरे पाटी सांगलें तेणी 8,000 येतली, दुसरे पाटी सांगलें 5,000 येतली. आयज खंय तरी 96चे लिडाचेर पावलो. लोकांनी दाखोवन दिलें इट डजंट मॅटर 500 or 1,000, बट सी हिज लीड वेर इज कम डावन. हिज ओन पीपल हॅव रिजेक्टेड हिम. सेकंड टॉप जाणटेलो हांव सांगता तो नुवेचो आमदार एकूच पाटी चान्स दी म्हणपालो. हेणी घात केलो तेणी घात केलो, आपूण सोडपाना, आपूण रावतलो म्हणून, पूण मिनिस्ट्री मेळटा म्हणून गेलो. आयज ताजें कितें जालें, 5,000 लिडान काँग्रेसीक लोकांनी वोट मारलो. म्हणल्यार दाखोवपाक सोदता आय एम व्हेरी हॅपी. बट हांव चड आनी चड सांगूं सोदता, जावं ते नावेलीच्या लोकांक, जावं ते वेलीच्या लोकांक, जावं ते बेंदावलीच्या लोकांक, जावं ते मडगांवच्या लोकांक, जावं ते केपें कुंकोळी, हे सगळ्या कडेन जे लोकांनी भरपूर कोर्तालीच्या लोकांनी आमकां वोट मारलो आनी एक विश्वास दाखयलो. आनी फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री आय वूड लायक टू से, हांवें CCRT टीव्हीचेर एक इंटरव्यूआक सांगिल्लें. वेन आय वॉज कॉल्ड फॉर द इंटरव्यू एंड दॅट फेलो आस्क्ड मी की तूं इतले पॉलिटिशियन 28 years तूं महिला काँग्रेस स्टेट प्रेसिडेंट जालें, यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट जालें, कामराक म्युनिसिपालिटीक जिखून तूं डेप्युटी मेयर आशिल्लें आनी आयज तूं सोशल एक्टिविजम करता. तर तेन्ना हांवें सांगिल्लें ऑफकोर्स वाय नॉट, इफ आय चूज टू वर्क फॉर द पीपल इन सोसायटी
without any positions. If I want to do, I need a break to do something for the society. Why not? तेन्ना तेणी सांगिल्लें, म्हाका विचारिल्लें जर सोशल एक्टिविस्ट आसा तेणी पॉलिटिक्सान येवपाक जाता, तेन्ना हांवें सांगिल्लें इफ अ पॉलिटिशियन can come and do social activism, why can't a social activist go and do politics? And today, जो आमचो विराट बाब आसा, I like to say, he is not a politician. He is coming from that class. Which class? He is coming as a social activist. जेन्ना तो रिटायर्ड जावन आयलो नेव्ही ऑफिसर म्हणून तेणे सोशल एक्टिविजम घेतले. ताणें डबल ट्रॅकिंगाचेर तो झगडलो, पोलार कारां झगडलो, पोलाक लागून आमचे बरोबर हेर खूब मुद्द्यांचेर तो आमचो बरोबर झगडलो. एक सोशल एक्टिविस्टाक आयज एक काँग्रेस पार्टीन एक चान्स दिलो आनी ताका हे सगळे सोशल एक्टिविस्ट जे बशिल्ले आसा ताजे हात घट केले. जावं तो एंटनी, जावं तो संजय, जावं तो तारा, जावं तो सर्फराज आनी हेर सगळे बसलेले आसा ते, जावं तो शंकर, आमी ताजे हात घट केले आनी इट इज विक्ट्री. सो हांव काळजांतल्यान सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की वी आर व्हेरी प्राउड ऑफ गोवन्स, स्पेशली साउथ गोवा. यू ऑल हॅव प्रूव्ड इट. What Nehruji had said, that गोवा के लोग अजीब है, yes, साउथ गोवा के लोगों ने दिखा दिया कि मनी पावर इज नॉट ऑलवेज नॉट गोना हेल्प एंड पीपल्स पावर हेल्प्स. सो वील कीप लायक दीस. हांव आमचेर विश्वास दवरात, साउथ गोंयच्या लोकांक सांगता की आमचेर विश्वास दवरा आनी सदांच उगडासान दवरा की येस, कॅप्टन वील बी द पोस्टमॅन, कॅप्टन वील बी द वॉयस इन द पार्लियामेंट to take and raise issues of Goa, and we are with captain. We will also give him feedback whatever whenever is required. आमचे सदांच कॅप्टनाक काम आसतलो, तेंको आसतलो. देव बरें करूं. नमस्कार प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया. हांव तुमकां काळजांसून तुमचे हांव उपकार करता प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे आणि साउथ गोवाचे जे आमचे कॅप्टन युरियाटू बाब ताका आबाळ एवढ्या शुभेच्छा म्हणटा आणि ते बी आमचे साउथ गोवाचे भावजे आसा आनी भयणी जे कोण जाणटे सुद्दां आसून ताका वोटींग केल्लेले हांव तेंचे मना पासून उपकार मानता की ज्या कॅप्टन विराट जो टायम दिल्लो, लिमिटेड टायम आसलो, ते लिमिटेड टायमा भितर तो संपूर्ण गोंयांत पावोंक ना, सगळी कडेन पावोंक ना, म्हणजे साउथ गोवा पावोंक ना. त्या लोकांनी ताका निवडून दिलो म्हणून हांव सगळे गोंयच्या वतीनसून तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा साउथ गोवाच्या लोकांक. आणि नॉर्थाच्या बाबतींत उलोवंक गेलो जाल्यार आमचो नॉर्थाचो कॅन्डिडेट आमचो विराटक जितलो टायम आसलो तितलोच आमचो नॉर्थाचो कॅन्डिडेट टायम आसलो. थंयसून आमी मातशे कमी पडले, कित्याक लागून आमी सगळे गोंयच्या लोकां कडेन नॉर्थाच्या लोकां कडेन पावोंक ना. तितूनसून काही तरी खंय तरी आमी कमी पडले. तरी आसतना मतां पडली तरी बीजेपीचे मनीस म्हणटा आमकां आयज खूब लीड मेवळी. सावथाच्या बाबतींत उलयता आसतना हांव एकूच पॉयंट उलोवंक करता. संकल्प बाब आमोणकराक हांव एक मॅसेज दिवंक करता. संकल्प आमोणकर हो डिस्क्वॉलिफिकेशन ऑलरेडी असेंब्लीन घातलेले आसा. ताका तेणी काँग्रेस पक्षाचेर पोटाचेर तेणी मरे हे मारला, सुरो मारला आणि तो बीजेपीन गेला. आणि बीजेपी कडेन एकटोय मनीस ना काँग्रेसीच्या विरुद्ध उलोवपाक आणि हो आयज उलयता. पयलीं तेणी मरे आपूण रेजिग्नेशन दिवपाचे काँग्रेस पक्षान, म्हणजे आतां बीजेपीन गेला. तुमी म्हाका कदाचित मूर्ख म्हणू शकता. तेणी संकल्पान उलोवपाक अधिकार ना, म्हणजे बीजेपी कडेन काँग्रेसीच्या विरुद्ध उलोवपाक कोणूच ना. पण संकल्प हांव सांगूंक करता जो येणारो 2027 टायम आहा न्हू, हो एकदम फुडें तुका मातसो डेंजर आसा. आणि परत हांव आमचो माविन गुदिनो बाब जो आसा, फाटल्या दिसांनी तेणी कॅप्टना बद्दल कितें कितें उलयल्लो, तो नेव्हीचो मनीस, तो कारगिलाक तो वचोंक ना, काय वचोंक ना. हांगा मरे तूं गॉगल काळे घालून मरे तूं गोंयान लक्ष घाल. कॅप्टनान मरे थंय जर फाटल्या दिसांनी जर पडलो न्हू, तुका दिसतलें कितें साउथ गोवाक तो येवचो ना म्हणून. तुका मरे एक्चुली माविन गुदिनो एक्चुली इल्लोच जो कॅप्टन बाब जे सगळ्यांक तो वयर हांगा सोशल एक्टिविजम करून वयर सरलेलो आणि काँग्रेस पक्षान ताका टिकेट दिली आणि काँग्रेस पक्षाचे तेणी गोंयच्या लोकांनी ताका निवडून हाडून दिलेले म्हणून प्रत्येक गोंयकारांक आणि कॅप्टनाक आमी अभिनंदन करता. संजय संजय सगळ्यांक पयले स्वाते देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच म्हाजे 2 मुद्दे आयज हांव उलोवन सांगूंक सोदतां. पयले स्वातेर देव बरें करूं आख्ख्या गोंयच्या लोकांक, ज्या लोकांनी एक डेमोक्रेसीच्या नांवान आपले मन जे केले
कोण पॉलिटिशियन वा कोण चोयना आसतना शुअर तेमी माइंड सेट केले आणि हांवें मदें एक 15-20 दीस पयले म्हणलेले आता कितलेय तुम्ही एनी एलिगेशन तुम्ही कोणाचेरूय घाला एनी ट्विस्ट तुम्ही कितलेय दिया जेन्ना कॅप्टन विर्यातोचेर थोडी एलिगेशनां येयली that time also I made it very clear that whatever allegations may come today they will get nullified because लोकांनी already मनन घेतले and it was set that this time we want an activist to get transformed from activism from the roadside to the parliament आणि हे शुअर जातले अशें म्हाज्या मनानूय आसले आनी ते हांवें स्पश्ट केल्ले सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या गोंयकारांक ऑल्दो I should concentrate on South but I want to congratulate every person who came out to vote. That is the first thing and I thank every person in South Goa who pressed the button with a vengeance against the democracy that is being lost to till yesterday. As Maga I thought that I am breathing. Why I am breathing? Because इतल्या जोरान तो 3 नंबर दामलो आणि डायरेक्ट जो बायोलॉजिकल देव म्हणटालो तो आज बायोलॉजिकल मनशा फुड्यान मान भागयता आणि हे येऊन म्हाका जर इतली खुशालकाय दिसली की ऑल इंडिया लेवलाचेर म्हाका दिसता प्रत्येक लोकांक दिसता आयज that now we are safe because that 3/4 majority 400 पार हे सगळे आता कापूस जालो सो देव बरें करूं म्हणटा सावथाच्या लोकांक चड करून आणि मोर ओवर झिरोइंग डावन ऑन पीपल फ्रॉम साश्टी बिकॉज दिस इलेक्शन हांवें पळयलें इट वॉज नॉट अ इलेक्शन फॉट बाय अ पर्टिक्युलर पार्टी वेदर इट इज मे बी काँग्रेस और इंडिया अलायन्स this was no more left in the hands of the party people, party president, nobody. हे त्यांच्या हातीतले झूज लोकांनी काढून घेतले आणि लोकांक झूज मांडले लोक येयलो रस्त्यार चड करून सावथाच्या लोकांक सांगले आम्ही कोणाक वळखना हे फावटी वी आर गोइंग टू वोट अगेन्स्ट द पीपल हू डोंट रिस्पेक्ट द कॉन्स्टिट्यूशन and that is how this battle was taken over in the hands of the people of South Goa. Number one. Number two, now that we have tasted the blood of fielding activists in Goa and we succeeded along with all the people, the civil society, the intelligence people, the social activists, social workers, एकूच माझी विनंती असतली let us be all united together for the days to come. I understand there are some parties who has made a commitment that the alliance at the national level was only for the national Lok Sabha elections and they were also fielding differently in different states. Fine, that's okay. Where one party is very strong, they might have not gone into alliance like Aam Aadmi Party did not go. But they have learned their lesson, they have burned their fingers. So it will be better that we come together and since we have tasted the good blood of activists and that we did not perform so well in the north to fight against the people who are against the constitution, I think it could be a good idea in the future. We could also think about new activists and groom them from day to day. There are a lot of activists in Goa. For example, at least what comes to my mind immediately, there are many of course, is like people like Swapnesh Shellekar is there, who is fighting for Goa. So we want people, activists like this, and we can henceforth transform this whole of Goa from activism to either in the assembly or to the parliament. Dev bare karo ani ek party soglyam.
सगळ्यांक पयलीं म्हणटा ते हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता एक्टिविस्टाची मातम्यान सोशल एनवायरमेंटली सोशल वर्कर एक्टिविस्ट हांच्यांनी सगळ्यांनी एकदम बरो रोल प्ले केलो आनी जनतेन तांचेर विश्वास दवरले. फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री तुम्ही पळोवपाक गेल्यार एक एक्टिविस्ट कितें जिखोंक शकता. तुम्ही पळयलें आसतलें कितले ओपोजिशनांनी कमेंट केले तो एक्टिविस्ट रे तो इलेक्शन जिखोंक शकना. पूण आज कॅप्टन विरियाटो हो एक्टिविस्टान आज पार्लमेंटान पावोवन दाखयलें आनी हें कापस्ताचें काम गोंयच्या लोकांनी केलें. ओपिनियन पोलाचे भाशेन साऊथ गोवान मेजर रोल प्ले केलो. तशेंच हांगासर कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपा खातीर साऊथ गोवान बरो इम्पॉर्टंट रोल प्ले केलो आनी MP निवडून हाडलो. आज तुम्ही पळयलें आसतलें की इलेक्शन लागीं पावता पावता एक्टिविस्टांक ट्रोल करताली की पॉलिटिकल पार्टी कंप्लिटली. आय वूड अप्रिशिएट एंथनी बाब हांगासर बशिल्लो आसात, आमचो शंकर पोलजी बशिल्लो आसात. स्पेसिफिकली आय वील अप्रिशिएट दोज पीपल बिकॉज मतां डिवायड करपाक लागून दिले ना. साऊथ गोवा लोकांनी मतां आपली डिवायड केली ना. 10,000 मार्जिनानूच जिखलेलो आसा. पूण जीत म्हणटा ती जीत 10 ते 13,000 मार्जिन. पूण हे जे रोल जे एक्टिविस्टांनी प्ले केलो पळय इट वॉज अबाव दी पॉलिटिशियन्स. दुसरी गजाल म्हणटा ती सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक एकठांय आयले ताका लागून ही एडवांटेज. थर्डली जे लोक म्हणटाले की 40,000 मतांनी साऊथ गोवा जिखतले म्हणून 40,000 मतां कित्याक लागून सगळे विकत घेतलेले आशिल्ले आमदार काँग्रेसींतल्यान थंयसर. दुसरी गजाल म्हणटाले ते MGP जो रोल प्ले करूंक सोदताले तर 35,000 मतां लास्ट टायम MGPन काँग्रेसीक सपोर्ट केल्ले 2019. पूण ह्या फावटी जो MGP मेळोन आनी बाकीचे जम्प केल्ले पळय ते मेळोन त्यांचे जे 40,000 मतांनी BJP जिखतले म्हणून सांगताले पळय ते आयज लोकांनी जनतेन तांकां दाखयल्ले आहा. तुमचे उडी मारून गेले म्हणून लोक जायना. मतदार जे आहा पळय सगळ्यांचे पॉवरफुल हे तेंच्यांनी दाखयल्ले आसा. आनी आयज जेन्ना एक एक्टिविस्ट आमच्यान पार्लमेंटान वचून उलयतलो तेन्ना आमकां अभिमान दिसतले आनी आमचे लोकल इश्यूज जे आसा पळय ते रायज जातले म्हणून आमकां अभिमान दिसतले. वी वूड लायक टू कॉंग्रेच्युलेट कॅप्टन विरियाटो फॉर टेकिंग अ लीड ऑफ 13,000. पूण हेच्या फुडें जे एक्टिविस्ट सदांच म्हणटाले सगळं मॅक्झिमम ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी की एक्टिविस्ट कॅनॉट कम इन टू पॉलिटिक्स. नो, एक्टिविजम इज अ पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स. हे आयज दाखोवन दिल्ले आसा आनी एक्टिविजम जितले एक्टिविजम असेंब्लीन चलतले तितलेच आमचे गोंयचे मुद्दे थंयसर मांडटले आनी तितलेच आमकां सेफगार्ड करपाक लागून आमचो वॉयस आहा पळय असेंब्लीन जावं पार्लमेंटान वॉयस रेज जातलो. हांव सगळे एक्टिविस्ट हांगासर खुबशान विल्बर टिकलो आसा, मारियानो बाब आसा, शंकर पोलजी, सरफराज, आमचो संजय बाब, तारा, प्रतिमा, संजय बर्डे, दिपेश, अल्बर्ट हे सगळ्यांनी प्लस हांगासर बाकीचे एक्टिविस्ट आयिल्ले आसा. हांव तांकां सगळ्यांक म्हाज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. वी हॅव टू कीप दीस युनिटी आनी पॉलिटिक्सान आमकां एक्टिविजमान भितर सरप ना म्हणून अशें खुबशांनी आमकां टॉन्ट मारले. वी हॅव प्लेड अ मेजर रोल टू एज्युकेट पीपल हू इज रायट एंड हू इज रॉंग. सेकंडली लास्ट बट नॉट द लिस्ट आय वूड लायक टू कॉंग्रेच्युलेट आयज रुपेश वेळीप येवपाक पावलो ना. आय वूड ऑल्सो कॉंग्रेच्युलेट द एक्टिविस्ट ट्रायबल एक्टिविस्ट who have taken a stand म्हणजे तांच्यांनी स्टँड घेतलो की कॅन्डिडेट घालून मतां फोडप ना आनी साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा तांच्यांनी कॅन्डिडेट घालूंक ना आनी ताका लागून हे युनायटेडली हो फोर्स जो आहा पळय कॅप्टन विरियाटोक जिखोवपाक लागून पावलो. जरी सुद्दां एक पॉलिटिकल पार्टीन डिवायड करपाक लागून प्रयत्न केलो पूण तो प्रयत्न तेंचो सक्सेसफूल जावंक ना आनी हेच्या नंतर सुद्दां आमी सांगता आमी सगळे एकठांय रावन BJP 27 घरा बसयतले जरी तर आमचे इश्यूज जे आहा पळय ते जाग्यार पडना जाल्यार. थँक्यू सो मच. सारखे असो मॅडम शॉर्ट करा. देव बरें करूं सगळ्या सावथाक जावं नॉर्थ गोवाक सुद्दां आनी तुमकां रिपोर्टरांक जेन्ना जेन्ना आमकां म्हाका खंय तरी मिटिंगेक वचपाक टायम ना जालो हांवें व्हिडिओ करून तुमचे कडेन धाडले तोय तुमी व्हायरल केलो. लोकांनी ताका आमच्या चॅनलाचेर बी ताका व्हायरल केलो आनी मना पासून लोकांची जी तिडक आसा
आम्ही पहिलीपासून सांगत असा की लोकांची तिडक असा ही लोकांनी भायर काढूंक जाय म्हणून आणि तेच लोकांनी केले आपल्या मनान जे हे 10 वर्सां तिडक पळय ह्या बीजेपी सरकाराक लागून आसलेली ही तिडक लोकांनी काढले आणि म्हणूनच आज आमकां कॅप्टन बाबा आमकां जैत मेळयले आणि सावथ गोवाच्या लोकांक हांव सॅल्यूट करता कित्याक प्रत्येक फावटी प्रत्येक विशयाचेर जेन्ना देशाचो कितें तरी प्रश्न आसता गोंयचो कितें तरी प्रश्न आसता जाल्यार हे सावथ गोवा सदांच फुडें आसता सदांच फुडें आसता आणि हे लोक आपल्या मनानसून चिंतना हे तकलेन चिंततात आणि कितें करूंक जाय आपल्या देशाक लागून गोंयाक लागून कितें करूंक जाय हे ते लोक दाखोवन दितात तो आमकां बदनाम करपाक लागून अशें कोणाक भितर घातले की आमच्या नांवान भोव कितें करतात काप करतात अशें म्हणून सगळे नाका जाली बुरशी उतरां आमकां उलयले आमचे नाका जाले आरोप येयले पण लोकांनी दाखोवन दिले की कितले आरोप जावनी हे जे सोशल एक्टिविस्ट आसा हे उलयता लोकांचे दर्द पळय कितें आसा म्हणजे लोकांची तिडक कितें आसा हे सोशल वर्कर उलयतात आणि म्हणूनच लोकां पर्यंत हे आमच्यो ज्यो सरकार चूक पळय करताली ते आमी लोकां पर्यंत पावयले तेन्ना लोकांक आमी दाखोवन दिले आणि लोकांनी मनान ठाम निश्चय केलो की आमी कितें तरी ह्या फावटी वेगळे करतले म्हणून थोडेशी खंय तरी कितें तरी वयर सकयल जाल्या कारणान आमचे बाप खलप आसा ते येवंक ना शिकोन पूण आमकां दुख्ख दिसता पण हेज्या फुडें आमी मिळून सगळे आनीकूय काम करतले म्हाका एक मुद्दम सांगपाचें आसा आमच्या प्रायम मिनिस्टराक तेंच्यांनी मुर्मगांव तालुक्यान हाडलो त्या मुर्मगांव तालुक्यान जे हाडले आणि छाती फुलेन बरे बरे झेत मारून गेले आपूण इतले हे हाडटलो लीड हाडटलो तितले लीड हाडटलो सगळे पोके फार जाले तुमकां सांगता ज्या दिसा इलेक्शन आसलेले त्या वेळार म्हाज्या लोकांक त्या चोराच्या त्या मावीन गुदिनाच्या चोराच्या लोकांनी 400 पाट करून आमच्या फुड्यान बायक घेवन अशे फेरी मारून आमकां त्रास केले देवान आज दाखोवन दिले आमचो दामबाब आहा थंय त्या दामबाबान दाखोवन दिलो ज्या जाग्यार प्रायम मिनिस्टराची मिटींग जाली थंयसर लोकांनी ताका कचरो केलो म्हणून उबरास दवरा हांगा अमित शाह काडले तेंच्यांनी थंय मातशें खंय तरी हेज्या बद्दल आसल्यांनी उलयले आज हांव तुमकां लोकांक सांगूंक सोदता सदांच उगडास दवरा सोशल एक्टिविस्ट पळय आसा ते लोक आपल्याक लागून कोण काम करना हांव जाल्यार अजिबात म्हाका लागून काम करना म्हाका कितल्या फावटी लोकांनी धमकी सुद्दां दिवपाक कोणा कडसून अशें धाडले मोबायलानसून काय येवना कोण तरी तारा तूं पळया सांबाळा पळया तूं भोंवता तुमकां सांगता कॅप्टन सुद्दां कितलो चुरचुरतालो हांव रातचे बी भोंवता लोकांक सांगोंक दिवन हांवें ताका एकूच सांगलें तुजी जैत जाता जाल्यार म्हाजें मरण जाता जाल्यार म्हाका तयार आसा पण ह्या लोकांनी तुमकां सांगता सावथ गोंयांत ज्या जाग्यार हांवें मिटींग केली ज्या लोकांक हांवें सांगले त्या लोकांनी आमकां बहुमत दिल्या सारकें जालें आनी आमकां खरेंच आज दिल्लीचे जो रिजल्ट पळयता आमच्या बाबान सांगले त्या प्रमाणे दिल्लीचो रिजल्ट पळयता कितेंय जावं आमचे खंय तरी मातशें वयर सकयल जालें आसतलें काँग्रेसाचे सगळे मिळून एकठांय येयले एकटोच छाती टोपणा एक अकेला लज दिसता अरे ज्या रामाच्या नावाने तुम्ही बॉम्ब मारताली ज्या रामान घेऊन तुम्ही नाचताले ते रामान सुद्धा तुमका रावणान सगळ्यान पार करून उडयले नाका तुम्ही आमच्या अयोध्यान सुद्धा तुम्ही नाका म्हणून तुमका दुखलून घातली दुसरी आसा ती आमची सिलिंडर स्फूर्ती पळय हा तिका सुद्धा लोकांनी 1 लाखा वयर धांवडोन दिले समाधान दिले या पब्लिकान आमकां समाधान दिले एक्टिविस्ट कितें म्हणटा ते लोकां आमकां बोटां लायताली हे एक्टिविस्ट कितें करता पयशांक लागून काम करता आनी कितें काम करता पण लोकांनी सावथ गोवाच्यांनी आमकां सगळ्यांनी मान दिलो आमी तांकां तुमकां रिपोर्टरांक सुद्दां हांव खरेंच मनानसून तुम्ही रिपोर्टरांनी जेन्ना हांवें तुमकां आझाद मैदानाचेर आपयले तुम्ही येयले आनी म्हाजो हांवें जे उलयले ह्या इलेक्शनाक लागून तुम्ही ते व्हायरल केलो ताका लागून तुमकां देव बरें करूं हांव शंकर पोळजी सगळ्यात पयलीं हांव आमचो सावथ गोवा कॅन्डिडेट इंडिया अलायन्साचो कॅप्टन वेरियाटो ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी सगळे सावथ गोवाच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां रिपोर्टर भावांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी पॉझिटिव्ह फ्रेम ऑफ मायंडान जी न्यूज हाडली तेच्या खातीर सुद्दां बरो इफेक्ट पडलो
आयज म्हाज्या वांगडा सगळे एक्टिविस्ट आहात आणि ह्या एक्टिविस्टांचो सुद्दां तितलोच रोल आहा ग्रावंडाचेर जितलो लोकांचो रोल आहा. कित्याक मेन मुद्दे पावोवपाचें काम जें आहा तें ह्या सगळ्या एक्टिविस्टांनी केलें. ह्या फावटी कॅप्टन विरियाटोक चड इलेक्शनाक पयशाची ही गरज पडोंक ना ताका. कित्याक सांग तेच्या खातीर लोकांनी निस्वार्थपणान काम केलें. कित्याक तेणी सुद्दां निस्वार्थपणान काम केल्लेलें ह्या कोल एज्युकेशना खातीर. गांवांनी मिटिंगी घेतलेले, गांवांनी अवेरनेस केल्लेले की कोल डबल ट्रॅकिंग हें आमकां गोंयांत कित्याक नाका म्हणून. तेच्या खातीर कॅप्टन विरियाटो लायमलायटान येयलो आनी लोकांक कळ्ळें की हे एक्टिविस्ट जे आहा हेंच गोंय वाचोवपाक शकता म्हणून. गोंयांत मेन मुद्दे आसलेले कोळशाचो, डबल ट्रॅकिंगाचो, मागीर कन्वर्जनाचो, हिल कटींग, तेच्या उपरांत IITचो मुद्दो आसलो जे हे आशेखोर राजकारण्यांनी आपल्या स्वताच्या फायद्या खातीर हे मुद्दे गोंयांत हाडलेले आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक प्रेस करून हे मुद्दे ते जबरदस्ती गोंयांत हाडपाक सोदताले. आयज आमी गोंयांत पळयता कितले डिस्ट्रक्शन जाल्लेले आहा ते आनी हे डिस्ट्रक्शनाक कारणीभूत आहा आयचे जे सरकार आहा ते आनी हे आशेखोर राजकारणी जे कोणाचे कशेंच आयकूंक सोदिना. आमी आंदोलनां पळयलीं, एजिटेशनां पळयलीं, कित्याक जाली आनी कशी जाली ती. कितें हेंच्यांनी एक्टिविस्टांक अंडर एस्टिमेट केल्लेले, एक्टिविस्टांक धरून भितून सुद्दां उडयले. कितें डेमोक्रेसी सुद्दां डावार लायली हेंच्यांनी आनी तेचें फळ हेंकां आयज भोगचें पडलें. आयज एक एक्टिविस्ट निवडून येयला, खूब बरें दिसता. कित्याक सांग आमचे जे मुद्दे आहा की आमकां आशा आहा की कॅप्टन विरियाटो मेंबर ऑफ पार्लमेंट जो आयज जाल्लो आहा तो पार्लमेंटान व्हरोन हे मुद्दे जे आहा हे थंय रेज करतलो आनी हेका सोल्युशन काडपाक गोंयांत आमकां ट्राय करतलो. आमचे मेन मुद्दे आहा, खरो मुद्दो जो आहा हो स्पेशल स्टेटस. जो मेरेन आमकां स्पेशल स्टेटस मेळना तो मेरेन हे जे मुद्दे आहा, कन्वर्जन म्हण नाका, लँड ग्रॅबिंग म्हण नाका, बिल्डर लॉबीचे डॉमिनेशन म्हण नाका, म्हादई म्हण नाका, जो मेरेन स्पेशल स्टेटस मेळना तो मेरेन हे मुद्दे सॉल्व जावचे ना. आनी आमकां आशा आहा कॅप्टन विरियाटो जो निवडून येयला तो हे मुद्दे घेवन पार्लमेंटान उलयतलो म्हणून गोंयकारां खातीर. आयज लोकांनी जो विश्वास तेचेर दवरला तो ईच अँड एवरी टायम सगळे एजिटेशनाक तो उबो आसतालो, सगळ्या आंदोलनांत तो उबो आसतालो, अरेस्ट सुद्दां जाला म्हणून तेचेर लोकांनी विश्वास ठेवला. आनी खूब बरें दिसता आयज एका एक्टिविस्टाक रिस्पेक्ट दिला म्हणून. तेका रिस्पेक्ट दिवप म्हटल्यार बाकीच्या सगळ्या एक्टिविस्टांक रिस्पेक्ट दिवप. कितें आमी जे काम करता निस्वार्थपणान तेका रिस्पेक्ट दिवप. हांव आशा धरता कॅप्टन विरियाटो जो आहा हो आमचे गोंयचे मुद्दे पार्लमेंटान व्हरून ते सॉल्व करपाक ट्राय करता आनी सॉल्व करचे पडटले तेका. कित्याक आमी तेका सपोर्ट फक्त एकूच कारणा खातीर केला, आमकां गोंयांत कोळसो नाका, डबल ट्रॅकिंग नाका आनी कन्वर्जनां नाका म्हणून. देव बरें करूं. पयलीं सद्याक आनी तुमकां प्रेसांक चड देव बरें करून म्हणटा. कित्याक तुमचो आदार नासतना आयज आमच्यो उलो मारता तो उलो फुडें वयचा. आतां बाब कॅप्टन विरियाटो जो जिखून येयला तो एकवट ज्यो पॉलिटिकल पार्टियांनी सगळे एकठांय येयलो म्हणून ही जीत हासील जाली. आयज तो तुकडे जाल्ले आनी तांकां हें जाल्लें जाल्यार कॅप्टन विरियाटो ही आयज हें जावचें ना, जीत मेळची नासली. कित्याक हो पयशांचो खेळ आसलो. तेणी चिंतलेले लोक ह्या इलेक्शनाच्या भाशेन दुसऱ्या इलेक्शनाच्या भाशेन ह्या पयशांचेर खेळ जातलो आनी ते बावल्या काडून दवरलेले पैकी चिकून येतली म्हणून. ना, हें जावंक ना. लोक आमचो ठामपणान रावलो आनी आयज कॅप्टन विरियाटोक तेणी जिखून दिले. हे पार्टयेचेर म्हणून वचोंक ना, एक एक्टिविस्ट जे ग्राउंड लेवलाचेर तेणें काम केलें, लोकांच्या मदें इश्यूज हाडले, सगळे हितून एज्युकेशनांनी सगळे हिचेर तो फुडें रावलो, तो आयज ताका फळ मेळ्ळें. हेंच म्हणून आयज जायते आमचे एक्टिविस्ट आहात. हे पळय म्हज्या फुड्यान बसला प्रतिमा बाय, तेकाय ताका जायते हें केलें. ते पॉलिटिक्सान वयता पूण एक्टिविस्टांचें पयलें काम तेजें आहा. तो आतां राम आहा पळय, आतां एंटनी बाबा नको पॉलिटिक्सान येतलो जाल्यार ना म्हणून हे पळय आमचो गर्दे बाब आहा तिन्ना, हे पळय हे आहात आमचे निपेश आहा, शंकर आहा, ताराबाई पाटील आमचे जिखून येयल्ल्या कडेन आहा, तेणें दाखयलां पॉलिटिक्स आहा पळय ते. आमचो विल्बर्ट आहा, मागीर संजय आमचो झगडपाचो, संजय काय पॉलिटिक्सान हो आमचो सरफराज येतलो म्हणून. पूण हे जे आमचे इश्यूज घेवन वयता आनी जे कॅपेसिटी आहा तांकां आदार दिवचो आनी जे आमकां गोंयांत रावोंक जाय, इंडियेक रावोंक जाय जाल्यार आयज एक्टिविस्ट पॉलिटिशियन जाले, कॅपिटलिस्ट आनी आमचे
ह्या कॅपिटलिस्टान आपणाची बोल्सां भरपाचे गोंयकारांचे जावं आमच्या लोकल यांचे इश्यू घेवन वळपाचे ना. जे पळय एक्टिविस्ट आनी खरे मनान काम करता तांकां सपोर्ट करचो आनी तांकां जरी तर इलेक्शनाक बसले हांव मातना जरी तर इलेक्शनाक बसले तांकां तुमी हें करून दिवचें निवडून दिवचें इतलेंच म्हणोन हांव तुमकां आनी कॅप्टन विर्यातो हांव ह्यो उलो मागता. बाबा जे गोंयचे हें आहा इश्यूज आहा ते आमकां पार्लिमेंटान आवाज करून आमकां गोंयकारांक हें दिवचें. थँक्यू. पयले सुवातेर हांव तुमकां प्रिंट मिडिया तशेंच इलेक्ट्रॉनीक मिडियाक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज जर मेजर प्ले केला आयज ह्या स्टेजीर आमी जर बसल्या जाल्यार तेजें श्रेय आयज तुमकां वयता. कित्याक हांव एक सिवील सोसायटीच्यान येयल्लो भुरगो जेणें हे 2 वर्सां खूब कितें सोंसलें. तेन्ना गोंयांत पळयता आसतना एक काळोख दिसतालो सगळे कडेन. कोण आसा काय म्हण आमकां गोंय राखपाचें काम कोणाचें राजकारण्याचें. राजकारणी खंय तरी ना त्या दिशेन भटकोंक लागलेले कोणूच नासले. ते टायमाचेर हे सिवील सोसायटीक तुमी आदार दिलो. खंय तरी हो आवाज एक सगळ्या कोणशांनी पोमुर्फा म्हण बोमा म्हण खंयचे डबल ट्रॅकिंग म्हण आनी खंय म्हण ह्या जाग्याच्यान जेन्ना आवाज उठोवंक लागलो तेन्ना तुमी प्रिंट मिडियान इलेक्ट्रॉनीक मिडियान खंय तरी एक लोकांक जागृत केले आनी तो एकवट आयज एलायन्साच्या रुपान खंय तरी गोंयांत उबो जालो. आनी आयज ह्या राजकारणाक आमी दाखोवन दिल्ले आसा जेन्ना गोंयकार उठ्ठा तेन्ना तुमकां ताका सांबाळपाक खूब त्रास जाता. आयज आमचे हे आयज सगळ्यांनी हांगा उलयलां पूण आमचें हें युद्ध हांगा सोंपलेलें ना. आयज हेजी सुरवात जाल्ली आसा. हे राजकारण्यांनी हेजो अंदाज घेवपाक जाय. आयज हे जे एलायन्स जाला आनी हे जे लोक आयज भायर सरलेले आसा हे गोंय राखोवंक भायर सरलेले राजकारण करूंक न्हू. आयज कॅप्टन विरेडो सर आमचो निवडून येयलो तो दाखोवन दितलो MP हो कसो आसता तो. कितलेशेच वर्सां आमी MP पळयले आमचे पूण आमचो कॅप्टनाचेर आमकां विश्वास आसा जो आमी लोकांनी धाडलेलो आसा. तो कॅप्टन आयज आमकां गोंयांक दाखोवन दितलो राजकारण MPचे कशें आसता ते. हे अवश्य आमकां गोंयकारांक पळोवंक मेळटलें आनी हे गोंय आमचे हेच्या फुडें आमी राखतले सगळे. तशेंच आयज आमी सगळे सालसेतकारांक म्हणटा पूण आयज प्रत्येक गोंयकार निस्वार्थान हे राजकारण आमी केन्नाच पळोवंक नासले असले. आयज जे वोटींग जालें हे इलेक्शन जे जालें ते आमी प्रत्येक मनशान आमचे म्हणून इलेक्शन हे लढलें. प्रत्येक गोंयकारान वांटेकार जालो हे इलेक्शनाक. हे गोंय आमचें गोंय आमी सांबाळटले आनी वोट मारलो आमी गोंयांक मारलो. आयज राजकारण्यांक मारूंक ना. जे कोण पळय हे जाले जे आयज आमी खंय तरी कमी पडटा जाल्यार ते खंय जे लोक पळय राजकारण्याचे आयकून जे मतां मारता तेज्या खातीर आयज आमी फाटीं उरलेले आसा. ते खंय तरी पयस करपाची गरज ही आमचे सिवील सोसायटीचे हे NGO कडेन आसा. मागता सगळ्या कडेन ही वाटचाल जी आसा ती बऱ्या दिशेन व्हरपा खातीर आमी प्रत्येक जाण जुट्टले. आनी हांव मागता देव बरें करूं म्हणटा जे लोक आमचे भायर आसा लंडन UK हांगा ते सायडीच्यान तेंचो आमकां फक्त मोगूच पुरो. जो मोग तिणें आमकां दिल्लो आसा ह्या थोड्याशा वेळान आनी थोड्याशा हे 6 म्हयन्याच्या कारकिर्दीन जे कितें आमी उठाव केलो हे गोंयांत तेजे सगळे गोंयकार साक्षीदार आसा. तेजे वांटेकार सगळे गोंयकार आसा जेणी हितून भाग घेतलो. आनी प्रत्येक सिवील सोसायटीचो मनीस आनी जे NGOs आसा तशेंच हे राजकारणी बरे राजकारणी आसा गोंयांत हे आमी दाखोवन दिल्ले आसा. विजय बाबा सारको वेंजी बाबा सारको तो सगळ्यांनी नांव घेयना. सगळे जे आयज जुटले हे गोंया खातीर तांकां हांव सल्यूट करता आनी ते आमकां राखतले म्हणून आमी आस धरता. आनी हेजे फुडें आमकां गोंयांक बरे दीस येतले. देव बरें करूं. नमस्कार भावांनो, म्हजें नांव दिपेश रायक आनी हांव गोवा गोंयकार संघर्श समितीचो संघटक. भावांनो, तुमकां खबर आसतलें की परिवर्तन जें पळय जाता खंयचेंय परिवर्तन जें पळय जाता तेन्ना जागृती जाले नंतर जाता. आतां जवळ जवळ आमी पळयलें की 10 वर्सां भारतीय जनता पार्टी अतोनात गोंयच्या लोकांचेर गोंयच्या जनतेचेर गोंयच्या पर्यावरणाचेर एकूण भुगोलीचेर अत्याचार आनी अनादार करताले. ताची जागृती जी पळय आसा ते आमच्या जे एक्टिविस्ट हांगा बशिल्ले आसात आनी जे कांय येवना कारणां लागून ते लोकांनी जागृती केली. आनी जागृतींतल्यान आमचे जे आमदार आसात तांचे मदीं जागृती जाली आनी त्या जागृतीच्या
आधाराचे ते सगळे एकठांय जाले आणि त्या लोकांनी एकठांय जावन मागीर लोकांक उलो मारलो की बाबा एक आमी उमेदवार दवरया आनी कसलो उमेदवार दवरया जाचे कसलोच काळो डाग ना ताजे कसलोच कितें काय म्हणल्यार कोणाचें हें ना बोट ना असल्या मनशाक मुखार काडून कॅप्टन विरोधक काँग्रेस पक्षान टिकेट दिली आनी खरोखरच म्हाका आनंद दिसता की सगळे जे पळय विरोधक आशिल्ले ते एकठांय जाले आनी ते एकठांय जावन सगळ्यांनी कितें काय म्हणल्यार काम केलें आनी लोकांक सांगलें की बाबा परिवर्तन घडोवया आनी परिवर्तन कशें घडोवया आमी एकठांय जावन त्या खातीर परिवर्तनाचो सिद्धांत जो पळय आसा तो संघटीत जावपाक जाय त्या खातीर हांव म्हणटा की येता ते 27 हें जैत आमी जोडलेंच आनी बरें जैत जोडलें कित्याक एक वटेन पयसो आशिल्लो एक वटेन पयसो नाशिल्लो विचार आशिल्ले संघर्श आशिल्लो पूण संघर्शाक लोकांनी कितें काय म्हणल्यार वेग मारली आनी खास करून आमी म्हणटात की फक्त साश्टीच्या लोकांनी परिवर्तन घडयलें पूण म्हाका दिसना एक बारीक तो नियाळ मारलो की आमचे बहुजन समाजाचे लोक आसात SC ST OBCचे लोक आसात त्या लोकांनी आज भरपूर विचार केलो की देवा धर्माचेर समज म्हूण तूं राजकारण केलें तें चड दीस टिकना आज आमी पळयलें की आमच्या बहुजन समाजाक कांय वालोर ना 60-70 वर्सां जालीं कशें त्याची जमीन राहील त्याचं घर हो अत्यंत सामको असो कायदो बहुजन समाजाच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान केल्लो आज हो कितें काय म्हणल्यार मोगो पक्षाचो आमदार आनी जो मंत्री आसा तो तांची शेण खाता अरे बाबा 70 वर्सां जालीं आज लोकांक घर मेळना टेनंटशीप मेळना मुणकार आहा ते मुणकार उरल्यात कूळ आहा ते कूळ आहात हाचो विचार तूं कर आनी तूं जे पळय त्या लोकांक घेवन बसला भारतीय जनता पार्टीच्या शेटजी भटजीच्या लोकांक तांचो नाच सोड कित्याक ते आमच्या बहुजन समाजाक कांय करपाचें पावपाचें नात आनी हेंच घडलें भावनो खलपाच्या वाटेक तेंच आयलें मोगो पक्ष ताजे बरोबर रावना हांव ह्या मोगो पक्षाक सांगता की बाबा तुमकां समज म्हूण बहुजनाचें नाच हाडपाक जाय बहुजनाचो समज म्हूण तुका मुखार नॉर्थ गोवा मुखार हाडपाक जाय जाल्यार तुमी भारतीय जनता पार्टीच्या नादाक लागनाकात हे भारतीय जनता पार्टीचे काय ना अस्तित्व पळयात तुम्ही ताच्या फाटल्यान रावतात म्हणून हें अशें घडटा आज तांचो नाच सोडात पळयात तुमी 27 तुका हांव तुमकां सांगता हांगा बरोवन काय जाल्यार की भारतीय जनता पार्टीचो हांगा कांयच फुडार ना हे कितें म्हळ्यार फाटल्या मार्गान अशेंच येतात मोगो पक्षांक घेवन आमच्या लोकांक भुलयतात फटयतात आनी मागीर आमच्या लोकांक सामको दायनाट करतात हे गोश्टीचो तुमी विचार करात आनी बाब वेरडो हांव हेच सांगता की आमचे बारीक लोकांचे जे मुद्दे आसात खास करून कुळाचे मुद्दे मुणकाराचे मुद्दे हे घेवन तूं वच कित्याक आमकां अस्तित्वच ना गोंयकार म्हणपाक आमची नांवार जमणी जाल्यो नात शेतां भाटां तशींच आसात आनी हे लोक ह्या गोश्टीचो अतोनांत फायदो घेतात हांव वेरेवटक सांगता वेरेवटक हांव खूब वर्सां पयलीं जाणा तो एक बरो एक्टिविस्ट आनी ताका सांगलें की बाबा रे हे कुळाचे आनी हे मुणकाराचे तूं प्रश्न घे आनी हे प्रश्न तुवें आतां पार्लमेंटात मांडपाक जाय नोकरेचे प्रश्न जालेत म्हारगायेचे प्रश्न जालेत पूण अस्तित्वाचे आमचे गोंयकार म्हणून आनी गोंयकारपण राखतलो जाल्यार आमच्या प्रत्येक लोकांक कितें काय म्हळ्यार गोंयकाराची पदवी मेळपाक जाय सर्टिफिकेट मेळपाक जाय सनदी मेळपाक जाय सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार आनी सलाम वालेकुम हांव सरफराज आयज आमी हांगा आयल्या एक आमचो कॅप्टन विराटूर सक्सेसफूल विनींग द सावथ गोवा सीट MP तो जिखला तेका लागून तेका आमी कॉंग्रेस करपाक आयला आनी आमचे ते जो नॉर्थ गोवा आमी लॉस जाला ते नॉर्थ गोवा आमी इन फ्युचर हाऊ टू वर्क इट एंड हाऊ टू गो एट द ग्राउंड एंड कन्विन्स द पीपल वी विल ट्राय इन फ्युचर to get the people along with all our social activists and leaders, all our party Goa leaders. We will come in future to tackle out the North Goa seat, what is the problem and all that, and BJP is trying to play very hard in the religious voting. So we will try to tackle out because in future we are very hard of thinking of children, which is going to spoil our future of our children. So in that matter, we will try very hard and we'll get back the North Goa seat also to our coming winning elections in 5 years. So even in the future, we are going to think of a 27 election
which we are going to work very hard to get out BJP out of this election, and will make us win. Thank you. Any questions? रामा काँग्रेसान आता जशी इंडिया अलायन्स करून जिंकले पळय तशी तुमची ऍक्टिव्हिस्ट अलायन्स करून किती म्हणता? काँग्रेसान आता कशी इंडिया अलायन्स करून इलेक्शन जिंकली पळय तशी तुमची गोंयान ऍक्टिव्हिस्ट अलायन्स जातली काय पळय? पीपल्स अलायन्स, पार्टी अलायन्स मागीर पीपल अलायन्स फर्स्ट. सो सगळ्यांनी अलायन्स म्हणटा तेन्ना फक्त एक पॉलिटिकल पार्टी नाशिल्ली, तातूंत कितल्योशो पार्टी आशिल्ल्यो, कितलेशे एक्टिविस्ट आशिल्ले, कितलेशे लोक आशिल्ले. सो फुडलो 27 इलेक्शन सुद्दां जिखतलो जाल्यार पीपल्स अलायन्स विल विन दी इलेक्शन्स. एक मिनिट फाटल्या दिसांनी रामा फाटल्या दिसांनी ईव्हीएम स्कॅन जाता म्हणून एक बोवाळ जाल्लो. सो आतां तशें कांय जावंक ना. ईव्हीएमाचो प्रश्न हा पळय तो रिझॉल्व जाता. ईव्हीएमचो प्रश्न चालूच आसा. पण एक गजाल जाली, जितले अवेअरनेस जाले पळय तांकां ते मॅनिप्युलेशन करपाक तितल्या लेवलाचेर ते करपाक शकले. हो मुद्दो आमी चालूच दवरतले आनी आमी 110% आमचो कोणूय इलेक्शनाक येवं, पावरान काँग्रेस येवं, बीजेपी येवं, अलायन्स येवं, कोणूय येवं, ईव्हीएम मशीन आमकां नाका, आमकां बॅलट पेपर. शंकर पीपल्स अलायन्स जिंदाबाद. पीपल्स अलायन्स जिंदाबाद. पीपल्स अलायन्स जिंदाबाद. पीपल्स अलायन्स जिंदाबाद. कैप्टन विरियाटो तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. कैप्टन विरियाटो तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. देव बरे करू. And as per that EVM, no, I just want to say something in 1 minute. Basically, we are not against EVM as such per se, but आम्ही main कितें first important requirement is ballot जो print जाता VVPAT, give it physically in the hands of the people. Let the people put it in the ballot box. This is one of the demands. So that demand will continue. Okay, thank you.